This program is sponsored by BPL Happy Little Things. नमस्कार, हांव सावी डायस आनी आयच्यो सालसिदांतल्यो अपडेट घेवन हांव तुमच्या फुड्यान आयलां. पयले सुवातेर सगल्या म्हज्या हिंदू भाव भयणांक गणेश चतुर्थीची हुनहुनीत परबीं. काल कावेलोसी एका हॉटेला लागीं गोंयकार ट्युरिस्ट टॅक्सी ड्रायव्हर्स आनी गोवा मायल्स टॅक्सीवाल्यांचे केस्तांव पेटलें. उपरांत बाणावलेचो आमदार श्री चर्चिल आलेमाव, कोलवाचो पुलीस इन्स्पेक्टर आनी काबेलोसी पंचायतीचे मेंबर्स थंय पावले आनी तांणी तांचे मदीं जो वाद जाल्लो तो पेटयलो. आमदार चर्चिल आलेमाव हाणें गोवोरमेंटा लागीं मागलां की गोंयकार ट्युरिस्ट टॅक्सी ड्रायव्हर्सांक हांकां पयली प्रायोरिटी मेवची म्हूण आनी न्हय गोवा मायल्स हांकां. तशेंच ताणें मागलां, दर एका हॉटेलान जीं बाणावली आसात थंय गोंयकार ट्युरिस्ट टॅक्सी ड्रायव्हर्सांक हॉटेला भितर एक कावंटर आसचो, जशे भाशेन हे ट्युरिस्ट गोंयकार टॅक्सी ड्रायव्हर्स आसात तांकां पयली प्रायोरिटी मेवतली. तशेंच आतां सेप्टेंबराचे 20 तारखेर वार्का इगोर्जीच्या हॉलान एक मिटींग जातली, जंय हो इशू गोवा मायल्स आनी गोंयकार ट्युरिस्ट टॅक्सी ड्रायव्हर हांचो इशू डिस्कस जातलो. कांय दीस फाटीं फातोड्डा केटीसी बस स्टँडा लागीं ट्युरिजम मिनिस्टर बाबू आजगांवकार हाच्या फामिलीच्या मेंबर्सांनी एक गाडो घातलेलो. हो गाडो इलिगल म्हूण रोखडेच मडगांव मुन्सिपालिटीन तांकां नोटीस काडलें आनी डिमॉलिशन नोटीस काडलें आनी तांची टिमूय थंय पावली डिमॉलिशन करूंक. पूण फातोड्डेच्या पुलिसांनी ताका कॅट केलें आनी फातोड्ड्याचे पुलीस डिमॉलिशनाक येवंक ना म्हूण मारगांव मुन्सिपालिटीच्या डिमॉलिशन टिमीक परत वचचें पडलें. उपरांत बाबू आजगांवकाराच्या फॅमिलीच्या मेंबर्सांनी तो गाडो काडलो. आतां हे गाडयाच्या इश्यूआक लागून मडगांवचो चेअरपर्सन लिंडन पेरेरा आनी मिनिस्टर बाबू आजगांवकार हाचे पेटलां केर. चेअरपर्सन लिंडन पेरेरा म्हणटा की बाबून गांधी मार्केटान मडगांव सगळें इलिगल केलां आनी आतां तो फातोड्डा केटीसी बस स्टँडा लागीं बी सगळें इलिगल करूंक सोदता. ह्या एलिगेशनाक बाबू आजगांवकारान लिंडन पेरेराक चॅलेंज केला की जरी तो तेचे लागीं जाता जाल्यार मडगांवां गांधी मार्केटान तशेंच मडगांव मुन्सिपालिटी मार्केटान जे इलिगल आसा तें ताणें काडून दाखोवचें म्हूण. तशें ताणें ताजे लागीं मागलां, तांणी मडगांवचें फिश मार्केट जें सगळें पाड आसा ताचेर पयलो दोळो दवरचो म्हूण. सेप्टेंबराचे 15वेर कुंकवली सिटीजन्स फोरम हे धावेर आनी 12वेच्या टॉपर स्टुडंट्सांक फेलिसिटेट करतले कुंकवली मुन्सिपालिटीच्या हॉलान. फातोड्डा आनी मारगांव आतां डेंगी केसीस वाडपाक लागल्यात. लोकांनी सादूर रावचें. ही आसली सालसेदाची आयची अपडेट. देव बरें करूं. This program was sponsored by BPL Happy Little Things.